1000 रुपयांचे देणगी कुपनाचेर 1 कोटीचे इनाम जिखपाची संद तुमकां मेळटा. थ्री किंग उत्सवाचे फाटभुंयेर चांदर मावंट यूथ असोसिएशनान भांगरा उत्सवी वर्सा निमतान सोर्तीचेर 1 कोटीचे पयले इनाम जाहीर केला. हाका लागून नागरिकांक फक्त 1000 रुपयाच्या देणगी कुपनाचेर 1 कोटी रुपया जिखपाची संद मेळटली. 1 कोटी रुपयाच्या पयल्या इनामा वांगडाच 10 लाख रुपयांची 10 इनामां जिखपाची संद आसा. देखून आनीक 10 कुपनधारकांक हे योजने वरवीं लखपती जावपाची संद मेळटली. आयतार 23 नोव्हेंबराक चांदर पंचायत सभाघरात सकाळी 9 सोर्ती विकपाक सुरवात जातली आनी 6 जानेवारी हाचो निकाल जाहीर जातलो. निकालाची कार्यावळ यूट्यूबाचेर लायव्ह आसतली. अशेच वेगवेगळे व्हिडिओ पळोवपाक भांगरभूंयचो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात. फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर आणि व्हॉट्सॲप चॅनल फॉलो करात.